जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण कृष्ण हरी, जय जय राम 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 कृष्ण हरी. वारी आज पंढरपूर वचपा खातीर भायर सरता. हांव सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. दर वर्सा आमच्या नावेली गांवांतले सगळे ग्रामस्थ, सगळे युवक, पुराय परिसरांतल्या सगळ्या विठ्ठल भक्तांक ह्या वारीक घेवन वचपा खातीर खूब व्हडली तयारी करता आनी त्या निमित्तान तुमकां सगळ्या जाणांक वारीक व्हरूनय हाडटा. त्या खातीर हांव तांचेंय बी खूब खूब अभिनंदन करता, कारण इनिशिएटीव घेवन व्हरप ही खूब व्हड गजाल आसा. गोंय सरकारच्या वतीन वारीक आमी अंदू आर्थीक मदत करपाची योजना ही जाहीर केली आनी त्या निमित्तान सगळ्या जाणांक आर्थीक मदत, जे जे लोक वारीक वता त्या सगळ्या जाणांक आर्थीक मदतूय जातली. आमी विचार करता की आमचो संकल्प आसा फुडल्या वर्साच्यान जे जे लोक वारीक वता तेंच्या पंढरपुरा थंय रावपाची सोय जी आसा पळय न्ही, हे गोवा पंढरपूर भवन फुडल्या वर्सा पर्यंत बांदून संकल्प पुराय करपाचो. तुमी गेल्या उपरांत तुमकां आनीक वेगळो जगद्गुरु तुकाराम महाराज की जय, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय. सगळ्या जाणांक अशाच पद्दतीची सोय थंयसर जावची हाच्या खातीर आमच्या गोंय सरकारचो प्रयत्न आसा. हांव चड न उलयता, कंटिन्युअसली 12-13 दीस पायी चालत वचपी वारीक आमी जाका म्हणटा की कदाचित लोकांक थंयसर पंढरपुराक विठ्ठलाची मुर्ती दिसता, पण विठ्ठलाच्या मुर्तीत विठ्ठल जर कोणाक दिसता आसत तर तो पायी वचपी सगळ्या आमच्या वारकऱ्यांक दिसता. हे म्हणटा आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. हांव इतकेंच सांगता आनी तुमकां सगळ्या जाणांक परत एकदा ह्या वारीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी हांव देवा लागीं मागता की हे वारीचें पुण्य तुमकांय सगळ्या जाणांक मेळूं आनी ताच्या बरोबर थोडेशें आमकांय मेळूं हें देवा लागीं मागता. आनी हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. जय हरी विठ्ठल. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.